सॉयल कन्जर्वेशनाचे मुख्यतः आमच्या मय मतदारसंघातले 4 खाजन बांद जे कंप्लीट जाले ह्या 2 वर्साच्या कालावधीत आनी 2 बांदांच्यो ऑर्डरी मेळिल्ल्यो आहा. ताका लागून हांव माननीय मंत्र्यांचे चडांत चड आभार मानता, जेणे करून 500 एकर्स ऑफ लँड खाजन लँड अंडर कल्टिवेशन येतली. स्पीकर सर, ह्या बांदांक जी खावटी पडलेली ताका लागून हे जे बांद दुरुस्त केले ताका लागून चडांत चड आभारी आहा. स्पीकर सर, आमचे सरकार फार्मरांक प्रमोट करपाक लागून जायत्यो स्किमी दिता. सबसिडायज वीट दिता, तशें प्लोवींग मशीन, हार्वेस्टिंग मशीन, बाउंड्री घालपाकूय सबसिडी दिता. तशेंच म्हाका सांगपाचें आसा स्पीकर सर की ज्यो फॅसिलिटी आमच्या गोंयांत मेळपाक थोडेशे त्रास जाता, बींग टॅलंट आमच्या मयान आसलेल्या कारणान आमकां ही शेतकरी आधार निधी तशीच प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधी ह्यो घेवपाक आमकां त्रास जाता. म्हणून आमकां सरकारा कडेन एक पॉलिसी मॅटर फ्रेम करचें पडटलें. स्पीकर सर, हांव मागता मंत्र्यां कडेन हेतून लक्ष घालचें आनी आमकां ही राहत दिवची. स्पीकर सर, अंडर द एबल लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर जे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन आमचें बऱ्या तरेन चल्लेलें आसा. आयज आमचे सीएमाचो नारो आसा स्वयंपूर्ण गोवा करपाचो. ताका लागून आमच्या ह्या भाजयेच्या मळाचेर जे उत्पादन जाता तें आयज आमच्या खंय तरी गोंयांतसून म्हणजे इतर राज्यांत वचपाक लागलेलें आसा. स्पीकर सर, सांगपाक खुशी भोगता, गेल्याच वर्सा आमच्या गोंयांत जाल्लेली भाजी भेंडी स्पेशली हांगासून बेळगांव एक्सपोर्ट जाली. तशेंच स्पीकर सर, आमच्या गोंयांतले जे प्रोक्रुटमेंट सेंटर आसा, आमच्या प्रत्येक तालुक्यान जे प्रोक्रुटमेंट सेंटर आहा हांगासर ज्या फार्मर्स आमचे भाजी हाडून दिता तांकां एक लायवलीहूड अशें एक हें साधन जाल्लें आसा. तशेंच 1200 जे गाडेवाले आसा आमचे वेंडर्स जे भाजी विकता तांकांय सुद्दां एक सोर्स ऑफ इनकम जाल्लें आहा. म्हणून हांव एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे आनी स्पेशली हॉर्टिकल्चराचे आभार मानता. स्पीकर सर, ह्या हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान जे काम करणारे कर्मचारी आहा तांकां खंय तरी 7 पे कमिशन किंवा सॅलरी रायज इन सॅलरी अशें दिवचें अशें हांव मान्य मंत्र्यांक विनंती करता. स्पीकर सर, आमच्या हॉर्टिकल्चराच्या अंतर्गत ही भाजी जेन्ना विकता ही किफायती दराचेर कन्सिस्टंटली म्हणजे सतत ही भाजी कमी दरान मेळटा. म्हणून आयज आमच्या भाजयेचें मार्केट जें आहा ही दर आमी कॉन्स्टंटली मेनटेन करूंक शिकल्या. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 69 उलयता आसतना आमचे डिपार्टमेंट ऑफ हँडीक्राफ्ट अँड टॅक्सटायल कॉयर इंडस्ट्रीज हे डिपार्टमेंट बरे तरेन काम करीत आहा. स्पीकर सर, आमचे ऑनरेबल चेअरमॅन आसा हँडीक्राफ्टाचे, ज्यांच्यांनी आमच्या पारंपारीक कलेचे दायज सांबाळणाऱ्या आमच्या कलाकारांक एक प्रोत्साहन दिवपाक लागून आयज जे सबसिडी जी दिताले आमच्या मुर्ती कलाकारांक ती गेली 15 वर्सां वाडोवंक नासली आनी आयज त्यांच्या आयज अंडर द लिडरशीप ही 200 रुपया जाली. आमी 300 रुपयाची मागणी केल्ली पण 200 रुपया जाल्ली आसा. हे आयज तेंच्यांनी केल्लो हो उपकार आमच्या ह्या कलाकारांचेर आसा. स्पीकर सर, जी मशिनां आयज ड्रिलींग मशीन म्हणटा आमी म्हणजे माती करपाची मशिनां 700 किलो माती एका वरान मोळपाक शकता अशा तरेची मशिनां फ्री ऑफ कॉस्ट आमच्या कलाकारांक दिल्ल्या बद्दल हांव मान्य चेअरमॅन श्री प्रवीण आल्लेकर हांचे आभार मानता. स्पीकर सर, माती कला बोर्ड आमच्या गोंयांत स्थापन करप ही काळाची गरज आसा. आमच्या गोंयांत खुबशे कलाकार आसा जे माती काम करूंक शकता. अशा ह्या राज्यात एक माती कला बोर्ड जावचो आनी वेगवेगळ्या मळाचेर मास्टर क्राफ्टमॅन ही एक कॅटेगरी तयार करून ह्या माती कला बोर्डाक प्रोत्साहन दिवचें अशी एक मागणी हांव करता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आयज चवथीचो जेन्ना सण येता तेन्ना प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मुर्त्यो गोंयांत विकपाक लागून खूब येता. हांव मागता सरकारा कडेन म्हणजे आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टर आसतले, पोल्युशन कंट्रोलाचे ऑफिसर आसतले, सगळ्यांनी हेजेर काम करप खूब गरजेचें आहा. स्पीकर सर, प्लास्टर ऑफ पॅरीस न्यायालयान बंदी जाल्ली आहा ताका दिल्ली आसा, तरी पण आमच्या गोंयांत ह्यो मुर्त्यो आवक जाता, इम्पोर्ट जाता आनी हांगासर खोपता. म्हणून हितून करून 2 दुश्परिणाम जाता. एक म्हणजे एनवायरमेंटाचेर दुश्परिणाम जाता, वॉटर पोल्युशन जाता. कॅल्शियम कार्बोनेट हे जे कंपाऊंड हे दर वर्सा उदकान वचून अशे नैसर्गीक झरे
किंवा उदकाचे सोर्स पोल्यूट जाता हेजेर न्यायालयान बंदी आसा स्पीकर सर तरी हेजेर सरकारान आमच्या कडक कारवाई करची पडटली आनी हे जे ट्रक भायरसून जे इम्पोर्ट करता गाडयो मुर्त्यो तांकां जप्त करचे पडटले स्पीकर सर सबसिडी दिल्या नंतर जो मानधन मेळटा आमच्या हेका कलाकारांक ते टायमली डिलिव्हरी केल्या बद्दल तरी आसतना हांव आमचे चेअरमॅनाचे आभार मानता म्हणजे ही सबसिडी पयलीं खूब लेट मेळटाली पण ती आयज सबसिडी वेळार म्हाका मेळ्ळ्या कारणान एका कलाकाराक हे खूब हेल्प जाता स्पीकर सर जे हँडीक्राफ्ट आनी टॅक्सटायल आनी कॉयर डिपार्टमेंट आसा तेजे कडेन एक मागणी आसा आमच्या मय लेकाचेर जो एक पर्यटन स्थळ आसा ताका एम्पोरियम घातलेलें आसा म्हणजे दालनां तयार केल्लीं आसा ज्या दालनाचेर आमच्या हँडीक्राफ्टाचे आयटम आमी सेल करूंक शकता हे आयटम सेल करपाक लागून हे कायम चालू दवरचे अशी एक मागणी हांव स्पीकर सर करूंक सोदतां स्पीकर सर डिमांड नंबर 17चेर थोडक्यान पॉयंट आवट करता जे आमचे नॉर्थ गोवान गुदांव आसतले धान्य सांठो दवरपाक लागून ते गुदांव खंय तरी ओल्ड जाल्ल्या कारणान तेजी मरम्मत करप ही खूब गरजेचें आसा स्पीकर सर आमच्या कारापूर सरवण हांगासर 2 गुदांव आगीन नश्ट जाल्ले हे गुदांवाचे काम करपाचे ऑनरेबल मिनिस्टराच्या अंडर हे घेतलेलें आहा तेजो स्टेटसूय आमकां सांगचो आनी हे काम करून घेतल्या नंतर बाकीचे सुद्दां जे गुदांव आसा ते लीक प्रूफ करपाक लागून आमी कालूच पळयले एका छप्पर उडलेले अशे हे गुदांव प्रोटेक्ट करून घेवचे थँक्यू स्पीकर सर येस श्री प्रवीण हल्लेकर Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 64, agriculture. सरकाराचे हांव खूब अभिनंदन करता कित्याक जे एवरी मान्सून जे फ्रूट ट्रीज आमकां टायमार पावयता म्हणून आनी जे आमच्या सगळ्या विलेजीक आमकां टायमार पावता ताका लागून खूब खूब अभिनंदन तशेंच हांव पयलींच सांगूंक सोदतां जे आमच्या पेडण्यान खुबशे आमचे शेतकरी आसात त्या जी शेतां लायतात ते गवे रेडे येवन नश्ट करतात ताका लागून सरकारान आजून पासून तेंचे जे कंपन्सेशन आहा ते आजून पासून ते पावोवंक ना तशेंच आतां आमच्या पेडण्या आयज आमचे कॅज्यू ट्रीज खुबशे आहा आनी खुबशे हेका आतां उजो लागत आसा जळटात खुबश्यो तशेंच आतां कालूय वादळ जालें आनी हेज्या पयलीं वादळ जाल्ले तश्यो फायली खुबश्यो अश्यो पेंडींग आसा ना म्हटल्यार आमच्या इब्रामपूर हलर्णा ह्या गांवांत सारके खुबश्यो फायली पेंडींग आसा ताका लागून आजुनूय तेंचें कंपन्सेशन मेळोंक ना ते सरकारान पळोवचें जाता तितले फास्ट तांकां बऱ्यान बरें तें कंपन्सेशन आहा तें पावोवचें तशेंच हांव सांगूंक सोदतां आमच्या जो आयज आमच्या इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येयल्लो आसा ताका लागून आमकां आमच्या लोकांकूय खुबशे हे त्रास आयज भोगचे पडटात जे आयज मोपासून जे उदक येवन आनी चिकल येवन शेकारो येवन आख्ख्या शेतांनी जो भितर येयल्लो आसा शेतांनी आनी सरकार म्हणटा ते शेतां लावची पूण शेतां लावची हेका लागून आतां ना म्हटल्यार म्हाका दिसता 2 वर्सां जालीं लोक आमच्या शेतकरी शेतां लावंक पावना कित्याक तेतून खुबसो आतां चिकल जाल्लो आसा पूण ते म्हाका दिसता खंय तरी म्हाका एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान खंय तरी हेतून इनवॉल्व जावपाची गरज आहा तेंच्यांनी जी मोपा ऑथॉरिटी आसा तेंच्या कडेन वचोन तेंच्यांनी बसोन जे पळय लोकांचे कोणाचे आयज शेतां लायनान ते खंय तरी उपाय काडचो ती माती काडची आनी जे पळय आतां 2 वर्सां जालीं तांकां कितें तरी तांकां कॉम्पन्सेशन पावोवपाची खूब गरज आहा आनी म्हाका दिसता हेजेर मिनिस्टर खंय तरी भर घेतलो आनी जाता तितले फास्ट हे काम करून दितलो तशेंच आयज आमच्या पेडण्या सारक्या गांवांत खुबशे लोक आमच्या शेती करतात तशेंच आयज मिरसांगो बी लायतात मिरसांगो लायता जाल्यार तांकां एवरी इयर काय मिरसांगो तांकां त्यो खंय तरी तांकां कीड लागता आनी त्यो तांकां मिरच्यो कित्याक जे पळय आयज ते हे करतात आनी ते आपल्या स्वताच्या म्हणजे आपले फॅमिली जगयतात त्यो मिरसांगो मागीर ते सिजनल त्या टायमार ते विकतात आनी ते आपले फॅमिली जगयतात ताका लागून तांकां कितें तरी एक हें काडचें उपाय काडचो कित्याक ज्यो तांकां मिरसांगो तांकां त्यो तितल्यो मेळना हे
ताका सरकारान खंय तरी कंपन्सेशन तांकां दिवचें. ना सरकारान खंय तरी तांकां हें दिवचें, कित्याक जेन्ना पळय आतां ना म्हटल्यार 100 लोक लायतात जाल्यार जे कृशी कार्ड आहा पळय तांकांच ते मेळटात पण सरकारान खंय तरी एक वे काडचो. जे पळय शेतां करतात तांकांय बी कितें तरी मेळचें, कित्याक चडशे सगळेच आमचे हे ओनर ना शेताचे. ताका लागून खंय तरी एक वे काडून हांकांय खंय तरी आमचे गरीब लोक जे आपले पोटार आमच्या फॅमिली जगयतात ताका लागून तांकां एक वे काडून दिवचो. तसोच रायस हार्वेस्टींग जे भात कापतात ताका लागून म्हाका दिसता सरकारान हे खंय तरी आपल्या तकलेर हो पेज घेवचो आनी तांकां फ्री ते मिशिनां दिवची ते भात कापता ते, कित्याक थोड्यांक अशें पे करपाकूय जायना. ताका लागून मागीर आमकां ते बेर करचे पडटा, तांकां आमकां दिवचे पडटात. ताका लागून म्हाका दिसता हो पेज सरकारान घेवपाची खूब गरज आसा. थँक्यू सर. येस. श्री विरेश बोरकर. स्पीकर सर, आज मातशें आटोक्यान दवरा रे, आमी बेगीन वचया सगळ्यांक. हां आज मातशें